मिथिल बाब, गुड इवनिंग तुमकां. गुड इवनिंग. आज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो कितें कारण, उद्देश कितें? सगळ्यांक नमस्कार. आज माझे बरोबर चंदा वेळीप आणि आर्या जांबावलीकर आसा. चंदा वेळीप आमचो ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा सांग्यार आणि आमचो वायस प्रेसिडेंट आसा. आयची प्रेस घेवपाचें कारण म्हणल्यार कोणा टिका करपा नाजाल्यार कोणाचेर क्रिटिसायज करपा ना, पूण एक इनिशिएटीव जो स्टार्ट करता तेजें अनाउन्समेंट करपा लागून घेतला. एक इनिशिएटीव म्हळ्यार जो आसा जे सांगे मतदारसंघाचे गरीब लोक आसा, ज्या लोकांक गरज आसा, फायनान्शियल गरज आसा, जे हांवें भोंवतना पळयलां. लास्ट 1-2 म्हयन्यांक मतदारसंघां भोंवतालो तेन्ना पळयलें हांवें. लोकांक फायनान्शियल खूब परिस्थिती बरी ना. तेजे खातीर हांव एक इनिशिएटीव स्टार्ट करता ऑक्टोबरा 1 तारखेच्यान. ज्या प्रमाणे ज्या इनिशिएटिव्हा अंडर हांव 1 म्हयन्या 50 फॅमिलीक म्हयन्या 5,000 वर्सा 5,000 पर एनम बेसिसाचे 5,000 वर्सा दितलो. आनी ते ऑक्टोबरा 1 तारखेच्यान चालू करतलो. आनी तेजी सर्वे हांव चालू ऑलमोस्ट जाला. म्हाजी डेटा आनी स्टॅटिस्टिक्स टीम जी आसा ती काम करपाक चालू केला. आनी ऑक्टोबरा 1 तारखेच्यान चालू करतलो. म्हयन्या वर्सा 5,000. ओके. आतां हे इनिशिएटीव जो तुमी, एक बरो इनिशिएटीव आसा, पूण आतां सांगेच्या सगळ्याच लोकां खातीर तुमी हें करता काय एक स्पेशल वर्गा खातीर तुमी ते प्राविधान्य प्रोवायड करतले? सांगेच्या सगळ्या लोकांक जे बिलो पॉवर्टी लायन आसा तांकां टार्गेट करपाक. सो हेच्या खातीर तुमी कितें सर्वे बीन करतले की बाबा कोण अशे लोक जे खरंच गरजवंत आसा? हय, सर्वे करता. आनी हांव डायरेक्ट घरा वचून हें करता. अशें ना की तांकां पण हांव प्रत्येक घरा वचून विजीट करून हें करतलो. ओके. म्हणजे तुमी त्या माध्यमाच्यान घराघरान पावपाचो तुमचो एक उद्देश आसा. ओके. अजून मेरेन हो इनिशिएटीव तुमी अनाउन्स केला सांगेच्या लोकां खातीर कितें? ना, आतां ही आतां पयलो टप्पो. ओके. आनी कितें इनिशिएटीव तुमी राबयतले बीन तशें कितें आसा? सद्या हो स्टार्ट केला इनिशिएटीव म्हळ्यार सद्या आतां खूब जाणां अशी कल्चर, आर्ट तशें स्पोर्ट्सा स्पॉन्सरशीप करता, ती चालू आसतली. ओके. आतां तुमी हो इनिशिएटीव मांडलो बरोबर आसा, पूण तुमचे स्थानीक आमदार जे आसा ते खूबच उलयता. म्हणजे तुमकां अजुनूय दिसता की लोक खूब जाण लोक सांग्यार स्पेशली पॉवर्टी लायनाचे सकयल अजून मेरेन जगता आनी जेंकां रोजगाराचे कांयच माध्यम ना, 4 पयशे इन्कमाचे कांय माध्यम ना. सो तेजे खातीर तुमी हो प्रकल्प लावयला? आतां मेन म्हळ्यार जे आमगे सांग्यार 500 सुमार शेतकरी आसा जे शुगरकेन इफेक्टेड आसात. ते शुगरकेन फॅक्टरी सुद्दां आमगे सरकारान चालू केली ना. तेंची परिस्थिती खंय तरी बरी ना. आनी खुबशे गरीबशे लोक, मायनींग बंद आसा, खुबशे परिस्थिती आमची बरी ना सांग्यार. आनी बिलो पॉवर्टी लायन खूब लोक आसा. आनी असो समाज म्हणजे ST समाज जावं मागीर आनी खंयचो खुबशे अशे घटक आसा जे बिलो पॉवर्टी लायन आसा. आनी हांव सदां जे बारीक समाज आसा तेजे खातीर काम करपाक लागून आसतलो. ओके. आतां हे बिलो पॉवर्टी लायन जे आसा ते बरोबर आसा, तेजे खातीर तुमचो इनिशिएटीव बरो चलवा. पूण हेजे व्यतिरिक्त जे बेकार भुरगे आसा शिकिल्ले, हांचे खातीरूय तुमी कितें मुखार प्लान करता? कितें आसा मेसेज तुमच्या लोकां खातीर? हय, हांव एक जॉब फेअर ऑर्गनायज करपाक ट्राय करतलो म्हयन्यान तरी. आनी सद्या हांव तरी पावरान ना की हांव कोणाक गव्हर्मेंट जॉब दिवपाक शकता तें. पूण समज ज्या दिसा पावर येता तेन्ना युथा खातीर सगळें बरें हें करपाक ट्राय करतलो. आनी एक म्हळ्यार हांव आतां आल्कोहोलिजम एंड ड्रग्स जे अवेरनेस कॅम्पेन चालू करतलो आमी सांग्यार. ओके. ही बऱ्यांतली बरी गजाल, कित्याक आज तेजी गरज आसा. ओके. चंदा वेळी. हय. आसा सांगा. हांव चंदा वेळीप, असो एक शेतकरी ST समाजाचो, तसो सांगे मतदारसंघाचो काँग्रेसचो ब्लॉक प्रेसिडेंट. म्हाका खूब आनंद जालो आनी अभिमान दिसता की आमचे मिथिल देसाय कितें एक मोठो व्हडलो मनीस न्हू, मोठो उद्योगपती न्हू आनी सामकोय गरीब न्हू, पूण एक मध्यम वर्गी जो आसा तेणे आज एक स्टेप घेतला की गरीब जे गावता पॉवर्टी लायन जे आसा तांकां एक म्हयन्याक किंवा वर्साक 5,000 रुपया दिवपाचें, एक बरी गजाल आनी तेजें अभिनंदन करपा सारकें. हेज्या 2 म्हयने पयलीं सांगे मतदारसंघात सगळ्याक जे शेतकरी आसात त्या शेतकऱ्यांक 20 किलो सारें
फुकट जे आसा जवळ जवळ आमची पंचायतीक 150 लोकांक वाटले, वाडी पंचायतीक जवळ जवळ 200 लोकांक वाटले, मागीर रिवण मलकांनी अशें तेगे सगळे वांटप चालू आसा. आनी असो जो कितें एक गरिबांक पावपी जे आसा हें आज बरो स्टेप घेतला आनी तेच खरें अभिनंदन करपाक जाय. हें खरें म्हळ्यार सरकारान घेवपाक जाय आसलें, पूण सरकाराक अजुनूय गरिबांची तितली अजुनूय आसतना. सांगे मतदारसंघ असो की आज आमी एसटी लोक जे आसा हे 50% 60% एसटी आसात कितें, आनी अजुनूय आदिवासीच म्हणल्यार जाता. सरकार व्हडले व्हडले बडाय मारता की आमी तुमकां हें दिलां तें दिलां तें दिलां तें दिलां, की एक 100 किंवा 200 नोकरी आसात ते सांगे मतदारसंघात. बाकीचे लोक आसात कितें आज तशेंच जातात, फक्त जेवपा पुरते आनी कपडे घालपा पुरते. पयली परिस्थिती आसा तशीच आसा कितें. सरकार फकत मतां खातीर लोकांक यूज करता आनी 1,500-2,000 रुपया अशे दिता पयशे कितें, आनी सांगता कितें की आमी तुमकां ह्यो स्कीम दिल्या त्यो स्कीम दिल्या त्यो स्कीम दिल्या त्यो स्कीम दिल्या. पूण हांव सांगूंक सोदतां की आमचे कडच्यान कितले पयशे सरकार घेता हें सांगना कितें. आज 1,500 तर दिले जायत, प्रत्येक कुटुंबा कडच्यान 2,000 रुपया तो म्हयन्याक घेता. GST कोण हे जे टॅक्स बी लायल्यात ही भरमसाट टॅक्स लायला आनी ही सरकाराक जी कितें आसा ही लूट म्हणल्यारूच जाता कितें. फक्त कितें आमी हें दिलां तें दिलां म्हूण सांगता कितें, पूण आमचे कडच्यान कितले पयशे घेतला हें सांगना. आतां उदाहरण सांगतायत की आज 90% जे आसा लोक जे आसात हे आमचे एग्रीकल्चराचेर ते जगतात कितें. आनी हो एग्रीकल्चर जे आसा हे आज ह्या सरकारान कंप्लीट मारून उडयला. की सांगपाक म्हळ्यार शुगर फॅक्टरी जी आसा ही जवळ जवळ 500 लोक जे आसात 500 कुटुंबां ह्या शुगर फॅक्टरीचे जगताले. आज ही शुगर फॅक्टरी सरकारान बंद उडयला कितें. दुधाचो वेवसाय जो आसा कितें, आज दुधाच्या वेवसायाक असो आसलें की 200, 300, 400 लोक ह्या दुधा वेवसाय कुटुंब आसलें, पूण आज इल्लो दुधा वेवसाय कमी जायत गेलो कितें, कारण लोकांक पुरवटना. मायनींग जे आसा मायनींग सेक्टराक कितलेशे लोक आसलेले कितें, मायनींग बंद करून उडयली. असो सांगे मतदारसंघाक जे आसा की सरकारान जे आसा ह्या 10 वर्सांक की गरिबांक आनी गरीब करून उडयल्यात कितें. म्हाजे कडेन सगळे वेवसाय आसलो, गाया वेवसाय आसलो, दुधा वेवसाय आजूनय आसा, ट्रक आसा, शुगर फॅक्टरी आसले, पूण आज तिनूय धंदे म्हागे बंद. जगप कशें. बरें, आतां एक प्रश्न तुमकां आसा की मिथिल देसाय जे आतां इतके बरे इनिशिएटीव राबयता, तुमी म्हणलें की सारें वांटप जालें आनी कितें जालें, सो हेका लोकांचो प्रतिसाद कसो आसा? तुमी आतां गांवकरी आहात थंयचे, बाकीच्या लोकांचो प्रतिसाद कसो आहा? भरपूर प्रसिद्ध आसा. आमी आतां गेले न्हू गांवां गेले, आज आमी सांगलें की आज मिथिल देसाय आमच्या गांवां येवपाक तुमकां एक साडी जाय, फ्री साडी दिता. की आमी 50 बॅग घेवन गेल्यार थंय 100 लोक येता. म्हणजे हळू लोकांची जी हें आसा खंय तरी इच्छा आसा, उमेद आहा जावं पाठिंबा आहा तो मिथिला फाटल्यान म्हाका दिसता दिसान दीस वाडत आसा. कित्याक पावना आमी 100 जाण गेल्यार 200 लोक येतात पूण ह्या दाखोवन दिता की तेजे फाटल्यान पाठिंबा आसा. ओके. आनी लोकांक गरज जाय. ओके. भाऊ तुमचे परिचय दिया मातसो. हांव हरिकुमार जांबावलीकर शिवण पंचायतीची 7 फावटी निवडून येयलो पंचायती मेंबर. हांव एक सांगूंक सोदतां, आमचो सांगे मतदारसंघ जो आसा तो सगळ्यांत व्हड सांगे मतदारसंघ. कर्नाटका पता तेकलो तो महाराष्ट्रात तेकला. आनी ह्या मतदारसंघात एक युवक म्हणजे यूथ आमकां मेळ्ळा मिथिल देसाय म्हणटा. आनी तो येवन आमकां मेळून सांगला हांगा गरीब कोण आसा ते आमकां दाखय. आनी आमी तेजे बरोबर भोंवता निदान दाखयतात. शेतकरी जावं बाकीचे आनी कशे सामके पयशे बिशे कोणाक गव्हर्मेंटाचे पयशे मेळनाशिल्ले अशे मनशाक तो आमचे बरोबर येवन सोडून आपल्या फुड्यान दाखय म्हणटा. आनी आमी तेका घेवन भोंवता आनी तो मदत करता. आपल्या बोल्सांक कितें जाय मदत, एक वखदा पयशे आमचे पयशे जाय किंवा एक कोणाकी गाडयेक शिक्षणा पयशे जाय आनी कित्याक जाय अशे तो पयशे लोकांक दिता आपल्या बोल्सांचे पयशे घालून. तो सद्याक राजकारणान ना, पूण तेजो सारको भुरगो मिथिल देसाय सारको भुरगो राजकारणाक येवप म्हळ्यार आमकां फायदो आसा, लोकांक फायदो आसा.
तेन्ना हांव तेजे कडेन मागता तुजी सेवा ही इवन सांगे मतदारसंघात अशी चालू दवर आनी तुका सगळे देवाचो तुका आशिर्वाद आसतलो, कित्याक तूं जावन स्वता जावन मुखार येयला लोकांक मदत करपा खातीर आमकां उमेद आसा. आनी हांव निश्चित सांगू शकता त्याचे यश निखील देसायाक मेळटलें. त्याच बरोबर ज्या लोकांक तूं मदत करता, गरीबांक, कोण गरीब आसा, कोण आनी कितें शिक्षणा बद्दल आसा, कोण डॉक्टरा खातीर अडचणी आसा, ताका तूं हेल्प करता, अशेंच तूं हेल्प दवर, हें तुका यश मेळटलें हें हांव सांगूं सोदतां. त्याच बरोबर आनी सांगता, आतां तेणें लोकांक सारी दिवपाक उमेद केला, लोकांक शेतकऱ्यांक मदत करपाक लागला, तेगेलें खरें तोखणाय करपाची. कित्याक लोकांक आतां सारी मेळना, येदी व्हडली साऱ्याची दुकानां आसात पूण ते तितूंक सारी मेळना, पूण तो आपल्या कडेन खंयच्यान हाडून लोकांक दिता आनी त्या बद्दल लोक तेका धन्यवाद दितात. समजलें. त्याच बरोबर आनी एक सांगूंक शकता, तेका आतां फुडें राजकारणात जे मुखार येवपाचे आनी संभव आसा आनी त्यांनी सोडची न्ही, त्यांनी मुखार वचत रावचें. आमी तेजे फाटल्यान यूथ आनी सांग्या वयले सगळे लोक बारीक मोठे तेजे फाटल्यान आसा. धन्यवाद. बरें, तुमकां एक म्हाजो प्रश्न आहा की तुमचे ते लोकल MLAs आसा, आतां पळय सारी वांटप जालें म्हणटा, ही खूब बेजीक गजाली ह्यो लोकां मेरेन पावपा जाय, कित्याक गव्हर्मेंटूय बीन सप्लाय करता. म्हणजे तुमचो आमदार जावन ह्यो गव्हर्मेंट स्किमी जावं गव्हर्मेंट तर्फे जे कितें बेनिफीट मेळटा ते सांग्यार पावना काय लोकां मेरेन? पावना म्हणजे कितें सांग, आतां एग्रीकल्चरान सारी येता पूण ते लोकांक कोणी कितें घेतात, कल्म घेतात, झाड घेता आनी कितें ते पावना, लोकांक पावना. त्याचो फायदो कोण घेता म्हणून कांय संशय ना. म्हणून लोक सामके तळमळून आसा की हेजो सारको मिथिला सारको यूथ भुरगो फुडें येवचो आनी तो लोकांक कितें मदत करता ते निश्चित फायदो जावचो अशें आमी. म्हणजे ते पावना आनी आमदार तुमचो लोकल आसून तो तेजी दखलूय घेयना म्हणजे अशें जालना तेजो इशू. कितें आसा, आमगेले पयलीं सांगतना सांग तुका कर्नाटक सांगे मतदारसंघ म्हणजे कर्नाटकाक तेकला, ते येवच्यान महाराष्ट्रात तेकला, व्हडलो मतदारसंघ. आनी खूब जाणां आसा, सद्या लायटी नासता, रातची लायटी नासतात, रस्त्या लायटी नासतात, रस्त्याक आतां पळय तें कितें फोडून दवरलां लायटी खातीर, ताका ती दखल कोणूय घेयना. ते सायडी गाडी घेतलेले भितर वता. पयलीं तेणी ते केबल घातलो, स्टँड म्हणून घातलो सरकारान, वयल्यान घातलो. आतां तो इतली कोट्यांचें लुकसाण जालां, आतां जमनींतल्यान घालतात. जमनींतल्यान घातला, थोडे कडेन तो रस्तो फुटला आनी तो रस्तो सारको करपाकय बी पावना. तर सरकारान रस्तो सारको करूंक जाय. लोकांक अशें अंदर आतां तूं पळयला गणेश चतुर्थी लागीं येयल्या, रस्त्यार लायट नासता, लोकांक घरां लायट नासता. तेन्ना हांव मागता सरकारा कडेन की गणेश चतुर्थीक उदक आनी लायट सारकी दवरात. आतां लायट नासता, आतां आसा णवा आसा म्हळ्यार धांको लायट वता. अशें उदकाचें तेच प्रॉब्लेम अशें जालां. हांव इतलें सांगूंक शकता की सरकारान हेजेर लक्ष दिवचें आनी लोकांक अशें अंधारात दवरत न्ही, उजवाड दिवचो. इतलें सांगून हांव देव बरें करूं. ओके, थँक्यू.